Kakyoka dium sugle birauya. Talo uban iya bapak budakat mya gayon koroniya deva magagaya talo uban iya bapak budakat mya gayon koroniya deva magagaya Deva utoraiku Jivit baba betu Sugli ektai saya Deva magagaya Deva utoraiku Jivit baba betu Sugli ektai saya Deva magagaya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो तुमचे सोवे आसू बाबा विनानो उतरांतल्यान आमी सगळें शिकता घरान आवय बापायचें उतर इस्कॉलान टिचरीचें उतर वावरा जाग्यार बोडिलांचें उतर आनी जेन्ना आमी त्या मनशाच्या उतरा प्रमाणे जियेता आमी सांडना हें देवाचें घर सांजेच्या वेळार आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्या देवाचें उतर आयकूंक तें पाळूंक आनी जिवितांत जो मनीस जियेता तो सांडना आनी आयची तिनूय वाचपां देवाच्या उतराची समजणी घेवन जिवितांत बरी ती वाट दवरूंक बावडेनो म्हाका तुका देव जागयता जो देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता ताका ह्या संवसारांत देवाची सगळीं आशिर्वादां मेळटात मेल्या उपरांत सुर्गीचें राज मेळटा तर हे पवित्र मिसाचे भेटेन देवाच्या उतरा प्रमाणे सायबा माय पायचे वडिलांच्या उतरा प्रमाणे जिवंक थोडी घडी ओगीच राव आमी ल्हान आसल्या म्हजे मायन म्हज्या पायन म्हाका जाय तें बरें शिकयलें शिक्षकांनी म्हाका शिकयलें दुसऱ्यांनी म्हाका शिकयल्लें तें आयज पर्यंत हांव पाळटां पूण जिवितांत जायते फावटी बेसार मायेन जियेलां दुसऱ्यांचें सांगणें आयकूंक वो सांगणें सांगलां तेन्ना हांवें बऱ्या मनान घेवंक चुकलेल्या पातकांचें थोडी घडी ओगी रावन आमचे लागीं देवाची बोगसणें मागुया जेजू तुजें उतर आयकूंक वाचूंक आनी नियाळूंक आमी वेळ करूंक ना बार घेवंक ना म्हूण आमी बोगसणें मागता सोमया काकूत कोर सोम्या काकलूत कोर जेजू तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक तूं आमकां बोगसणें वांडटाय आनी दिताय पूण हें बोगसणें दुसऱ्यांक चुकयलां क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर जेजू तुजें उतर क्रिस्ती आनी ओ क्रिस्ती बाबा भयणाक पुरगोटूंक आमकां उर्बा दाखोवंक आपयताले पूण आमची बेसारमाय आमी वाडयली सोमया काकूत कोर सोम्या काकलूत कोर सर्व पदवेदार देव आमचे सगळ्यांचे काकूत करूं देव बाप आमची पातकां बोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं आमेन आयज पर्यंत देवान आमकां राखलीं सांबाळलीं ताच्या उतरा पासो ताका दिन वासून म्हणुया महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुज्या तोर वै बाबा पासत आमी तुका वाखाणटाव सोमया जेजू क्रिस्ता
बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोम्या देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देव बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या आयचे मिसाचे भेटेन सोंपून गेल्ल्या मिनिनो डिसिल्वा ह्या आमच्या बाबाक सुर्गीचें सूख आवडेताना सायबा आमकां सगल्यांक राख. हे पिडेंतली साल्वार कर. किरीतपणीन आमचे पासत आनी आमच्या कुटुंबा पासत मागतना म्हयन्याचे भुरगे पिडेक कोवीड पिडेक लागून कोश्टवता ह्या भुरग्या पासतूय थोडी गोडी आनी जांकां आमी वळखता जाणीं आपल्या पासत मागूंक आयला तांचे पासत थोडी गोडी मागुया. सर्व पदवीदारा आनी आमच्या मोगाळ बापा, सर्व सोपून देणी तुजेतान उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. सगळीं बरी देणी पोसून वाडय. जतनायेन राख, मोयपासान सांबाळ आनी तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. दुसरे समोर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हटलें, आतां इस्रायेला तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजाचो देव तुमकां दिता तो देस तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आज आज्ञा आनी कायदे शिकयतां. तांकां चोत्रायन चीत दियात आनी ती सांबाळात. म्हज्या उतराक तुमी कांय चडय नाकात वा उणें करिनाकात, पूण हांव तुमकां घालतां त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या कायद्याक पाळो दियात. ते सांबाळात, तांकां पालो दियात आनी अशें हेरां लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटली, खरेंच ह्या वर्त्या राष्ट्रा भाशेन दुसरे खंयचेच परचेक इतली जाणवाय आनी शाणेपण ना. आनी खरेंच आमी उलो मारता तितलेय पावटी सर्वेस्पोर आमचो देव आमकां लागीं आसा ते भाशेन आनी खंयच्या व्हडल्या राष्ट्राचे देव तुमकां लागीं आसतीत. आयज तुमकां दिता ते समोर्ती असले कायदे आनी नेम खंयच्या व्हडल्या राष्ट्रांक आसतीत. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबकार. देवाच्या उतराक जबाब जातलो, सर्वेस्परा तुज्या तोंबूत पिराट करूंक कोणाक मेळत. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा तुज्या तोंबूत पिराट करूंक कोणाक मेळत. चुकी विणे भोंवता, न्यानितीन चलता, काळजान तावन सोत उलयता. आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना असल्याच मनशाक जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबूत पिराट करूंक कोणाक मेळत. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोटचांडां घालिना. कोश्ट्या नोश्ट्या मनशाक काटालता, पूण सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशाक जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबूत पिराट करूंक कोणाक मेळत. उश्णें दिता, वाड घेना, लोन्स खावंक कबूल ना, निरपराध्यांक वायट करिना असल्याच मनशाक जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाल. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबूत पिराट करूंक कोणाक मेळत.
बागिवोन चाकोबान बरयलेले चिटी वेले वाचप म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो सगळें बरें देणें आनी सगळें सोपून दान वयर जावन येता आनी उजवाडाच्या बापासून देंवता ताचे सवें कसलेंच बदलप ना न्हय म्हूण बदलपाची सावळी पर्यान ना आपलें रचना भितर आनी माळगोडी कशी जावंक आपले उदार कुशीन स्वताच्या उतरा वरवीं ताणें आमकां आपलीं भुरगीं केल्यात तुमच्या काळजांनी ओपलां आनी तांकां तारोन दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात आनी ताका कालतीं रावात देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फटोवंक नाकात पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें चलात देवा मुखार नितळ आनी निश्कळूंक भक्तीपण म्हणल्यार हें अनाथांक आनी विडवांक तांच्या दुखी कोतींनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेळेपणांतलो सारको नितळ निर्मळ रावंक देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार उद्गार Sorvesporak zui zui sorvesporak Sorvesporak zui zui sorvesporak Sorvesporak zui zui sorvesporak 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 zui zui आपल्या रोचना भितर मालगोडी जावंक आमी आपले उदार कुशीन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगान भुरगीं केलीं Sorvesporak zui zui sorvesporak Sorvesporak zui zui sorvesporak Sorvesporak zui zui sorvesporak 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 zui zui सर्विस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या फारिझेव आनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुजाल्यात्यांत येवन जेजू सुरशी एकटवले आनी ताच्या शिसांतले थोडे जाण आत धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें फारिझेव आनी सगळे पुर्विल्ल्या फारिझेव आनी जुदेव सगळे पुर्विल्ल्यो चाली पाळटाले बोगोर बोगोर आत धुल्या शिवाय जेविनान तिंट्यार्थान येतूच नाल्या धुल्या बोगोर जेवणाक बसनात आनी साबार हेर चाली सांबाळटाले बायल्यान पात्रां कळशे कांश्याचीं आयदनां धुवप म्हणटोच फारिझेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताचे लागीं विचारलें जाणट्यांनी करून दवरलेले चाली पोरमणे तुजे शीस कित्याक चलनान आनी मेळ्ळ्या हातांनी कित्याक जेवता ते पूण ताणें तांकां पुर्ती पाटीन म्हटलें इजायासान धोंग्यां विशीं आदीं फुडें सांगून दवरलां ही पोरजां म्हाका वोंटांनी वाकणटा पूण तांचें काळीज म्हजेतान पयस आसा तर मनशान केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकून ते म्हजे पोलकी पुजा करतात देवाची आज्ञा सांडून मनशाच्यो चाली तुमी पाळटात नव्यान लोकांक आपूण जेजून सांगलें सगलीं तुमी म्हजें आयकात मनशाचें भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करिना पूण मनशाच्यो भितरल्यो वस्तू ज्यो भायर सरतात त्यो की मनशाक मेळो करतात जे कोणाक आयकूंक कान आसा ताणें आयकुचें भितर तान मनशाच्यो भायर सरतात त्यो वस्तू वायट चिंतना पोजडपण
चोरयो, खून, प्रोद्वार, आपसवाट, खोटेपण, फोटिंगपण, कामचारपण, निड्डुकाय, दुसऱ्यांच्यो चाडयो, गर्व आनी मुर्खेपण. हें सगळें वायटोबें मनशाचे भितर तान येता आनी तेंच की मनशाक मेळो कोत्ता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकाडी तुका क्रिस्ता. बाबा बिनेनो, सुरवातेक म्हणटालो हांव तुमकां, आमी ल्हान आसलीं तेन्ना आमचे मायन पायन सगल्यो बऱ्यो त्यो वस्तू आमकां शिकयल्यो. बाबा बाय, ह्या उतरांनी आमकां सांगलें, अशें कर तूं सांडचो ना, तशें करिनाका तूं जिवितान बरें करूंक पावतलो. बाबडीनो, हे सगळे वस्तू मदें न्हू उतर मनशाक जायते शिकयता. आनी हें म्हणटाना न्हू आमच्या पुर्वजांच्यो जाणट्यांच्यो जायत्यो ओपारी आसात. आनी ओपारी बावडेनो तातूंतली एक अशी म्हणणे, गोरवांक दायें आनी मनशांक उतर. ल्हान आहात तांकां घडी गमचें ना. दायें म्हणटात, गोरवाक दायें म्हणजे गोरवाक आमी सांगूंक जायना, आगो हिंग यो गो, बोस गो, झगडीको नाका, हिंग वचनाका. म्हणटकच गोरवाच्या गोळ्याक दायें घातोच तें गोरू गोट्यान तशेंच रावता, तें हालो ना. आनी आमच्या पुर्वजांच्यो म्हणण्यो त्यो, मनशाक उतर आनी गोरवाक दायें. म्हणटकच ह्या गोरवाक दायें घातलें की ना तें झगडो ना, हेरा बैलां लागीं रातचें भायर सरून वचना आनी कांय ना. पूण ही घडणी बावड्यानो, ही वोपार आयच्या काळार जायती लागता. सोत रस्त्यान वसात पळया, कोण दिश्टी पडटात, आख्खो रस्तो गोरवांनी घेयला. आनी ह्या गोरवांक दायें ना, तांचो राखणो ना, म्हणटकच लोकांचे बोगणार. आयज कितले जाण ओबसू एक जाण गोरवांक लागून मेल्यात. हॉस्पिटलान आयज कश्टवतात. ताची समजणी बावडेन इतलीच, जरी तो ताच्या धोनयान गोरवाक तो दावें घातलेलें हें घडपाचें न्हू. समजली? हें पयलीं शिकून घे. गोरवाक ताच्या दोनयान तर गोट्यान बरे भाशेन दवरलेली वायट जावपाचें न्हू. दुसरी ओपारीची समजणी, मनशाक उतर. आमी मनशां जनवरां न्हय, आमकां दावें घालचें गरज ना आनी तें दावें घालूंकूय जायना. खूंय म्हूण दावें घालतलो, कोणा गड्या घालतलो. आनी ही ओपार सांगता, मनशाक उतर म्हणजे हें तें तुजे मायन पायन टिचरीन याज्ञिकांनी तुका दिल्लें उतर जेन्ना तूं पाळटा, हांव आनी तूं सांडना. म्हणटकच ही ओपारेची समजणी घे. मनशाक उतर म्हणजे मायन पायन दिल्ल्या उतरा प्रमाणे तूं चल्लो, तूं सांडना. पूण ही गोरवां तांचें दावें घालतलो मनीस ना, हाका लागून मनीस आयज सांडला. वेता तुवें रस्त्याचेर वचपाचें ना, खंयच्या रस्त्यार वचून पळयात बाबडे, ही गोरवां सारकी मनशाक नाका आसलेलो शेवट करतात. आनी हे घडणेंतल्यान, हे ओपारींतल्यान बाबडे न्हू आयचें वाचप आमकां सांगता, उतर मनशाक गरजेचें. आनी ह्या उतरांतल्यान बाबडे आमी सगळीं बरे भाशेन संवसारांत जियेता. आनी आयज आमी पिड्येच्या काळान आमी आसा, कसले दीस अणभवता ते आमी सगळीं जाणां. पूण सगळें हे पिड्येंतल्यान वायट येवंक ना. जायत्या जाणांच्या घरान आयज वचत जाल्यार पयलीं सिरियलां चलतालीं न्हू, आतां जबरशीं सिरियलां चलनात. हे मीस ते मीस, हे रेतीर ते रेतीर, आनी चडशीं ह्या रेतीर ह्या पिड्येच्या काळान बाबडे न्हू तुमी कडेन अणभवलां आसतलें, ह्या रेतीर आनी वांटो घेवंक शिकलें हांव. जायतीं जाणां घेतात. आनी तातूंतल्यो 2 घडण्यो सांगता. कोणें म्हाका सांगलें, फाटींच कोणें बायतान पडदेसान फोन करून सांगलें, फादर मातसो म्हाका हेल्प कर. हांवें UK रिट्रीट पळयलें आनी आतां म्हज्यान जायना फादर, कोत्ता तें हांव मोकडें जायना. ताची समजणी अशी आसली, ती बायल ताचो घोव आसलो, म्हणटकच तांचे मदें सेपरेट जाल्लीं ती.
म्हणटकच बायलेन घोव आपले वाटेन आसा, बायल आपले वाटेन आसा, तांचे सिवील काजार कॅन्सील जाला. 15 वा 16 वर्सां जालीं कॅन्सील जाला. पूण त्या रिट्रीटान खंय कितें सांगलें जाणा, तूं पळय तूं कोत्ता तें सारकें ना म्हणजे तेणें खंय आनीक तिचो घोव तिका तयार केल्लो, आनीक एक तयार केलो. म्हणटकूच ताणें डायवर्स दिला. म्हणटकूच आनी आतां ती म्हाका सांगता, फादर म्हाका मातशें हेल्प कर इगोर्जेंतल्यान आमचें काजार मोडूंक, कित्याक म्हाका रितीरान सांगलां हें हांव कोत्तां तें सारकें न्हू. हें तें रितीर, हें तें देवाचें उतर, आनी देवाच्या उतरांतल्यान ती वस्तोरी म्हणटा, फादर म्हाका थार ना, तें रितीर म्हज्या काळजान तोपलां आनी तें म्हाका सांगता कोत्ता ती सुमोय बंद कर, हुंयच्यानी तरी म्हाका हेल्प कर. दुसरी घडणी आनीक एक आवय सांगताली, आयज पोटाक लागून जायतीं जाणां पोटदेसान वेतात सिवील काजार करून. आनी ती वस्तोरी अशें म्हणटाली, फादर पोटाक लागून हांवें म्हज्या भुरग्यांक हाडली केली, सिवील जावन तीं जियेतात, पूण आतां हांवें तांकां सांगलें रेतीर पडलेल्या उपरांत देवा खातीर उपकार कराय, रीण जालें रीण कितें काडपा तें काडय, पूण तुमचें काजार कर. हें देवाक सोबना, तुमी कायद्या भायर रावतात, उपकार करून सुमोय बंद करात. बाबडेनो असल्यो जायत्यो घडण्यो आसात. ह्यो 2 घडण्यो तुमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यान ती आवय सांगता, ती बायल सांगता, फादर देवाचें उतर म्हज्या युकेचे रितीर म्हज्या काळजान भरलां आनी म्हाका नवो मनीस जावंक जाय. हें आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आयक इस्रायला, तुका जिवीत मेळचे खातीर देवाचें उतर तुज्या काळजान पडटा तें सांबाळ. हें तें बाबडेनो देवाचें उतर आमकां एक एकल्याच्या काळजान पडटा तें सांबाळ. आनी जाबाब कितें आहा हायचो पळय, सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळ्ळो. आमी सगल्यांनी हो जाबाब म्हणला, हांव नको कितलीं जाणां समजलें ती. तोंबू म्हणजे टेंट. केन्नाय आमचीं भुरगीं इस्कॉलाची कॅम्पाक वेतालीं, व्हडलें घर आसना, ल्हानसो टेंटान रावंक जाय. सुरगीचें राज कितें जाणा, आमकां पळय केदें घर आसूं, हो रूम तो रूम, सुरगीं राज तशें न्हू, एकूच तोंबू. आमकां एक ल्हानसो तोंबू आसतलो, देवाक रूप पळोवंक पावतलें. म्हणटकच बाबडेनो देवाच्या तोंबून कोणाक मेळत रावंक, जो ताच्या उतरा पोरमाणें जियेता, माय पायच्या उतरा पोरमाणें जियेता, ताच्यान तोंबून रावूं येता. दुसरें वाचप, देवाचें उतर फक्त आयकून फोटोव नाकात, पूण त्या उतरा पोरमाणें जियात. मिसाक येता आमी, हें देवाचें उतर म्हाकाय लागता, तुकाय लागता, फक्त आयकून फोटोव नाकात. तें तो तुका हूंय तर लागता, ताच्या उतरा पोरमाणें जिये. त्यो दोनूय वस्तू म्हणटा, फादर हें रितीर म्हाका लागलां, आय वॉन्ट टू चेंज माय लायफ. बाबडे ह्या घरांत त्या पिडेच्या काळान आमकां बिश्टीच येना. चितात बाबा हांवें हूंय ना हूंय म्हज्या जिविताची नवसोडणी करूंक जाय जाल्यार चिंत. जाल्यार शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, ही पोरसां म्हाका ओंडटा आनी वाकणटा, पूण तांचें काळीज म्हजें तान पयस आसा. हुंयची पोरसां? ही पोरसां. जोरी तर हांव देवाच्या उतरा पोरमाणें चलो ना, हे घरांत देवाचें उतर आयकता, ताच्या सांगण्या पोरमाणें चलो ना, हेचें शुभ वर्तमान म्हणटा, ही पोरसां म्हाका ओंडटा न्ही, देवा पाव देवा पाव सगळी मागणी कोता, मिसा वयता, डेली येता, देवाक वाकणटा, पूण त्या उतरा पोरमाणें जियेना जाल्यार पोलकी आमी. आनी शेवटी बाबडीन आयचें वाचप निमाणें सांगता, मनशा वयल्यो भायल्यो वस्तू मनशाक मेळो करिनात. समजी आमी भायर येतना आमकां शेण लागलें वा आनी कितें चिकोल लागलो, वाचप कितें सांगता जाणा, तें तुका मेळो करिना, तुज्यान तें धुवन नितळ करूं येता. पूण काळजांतल्यो ज्यो वस्तू भायर येतात त्यो तुका आनी म्हाका मेळो करतात. काळीज म्हणटा न्हू, ती असली एक वस्त न्हू, ती एकदम पावरफूल. तें काळीज ना जाल्यार आमच्यान जिवंक जायना, बट वी हॅव टेकन दॅट हार्ट फॉर ग्रांटेड. आनी हें वाचप आमकां बरे भाशेन सांगता, काळजांतल्यो भायर सोदतात त्यो वस्तू ह्यो, कामचारी, वायट करप, निड्डुकाय, फुटकीरपण, चाडयो. हांव नको कितें आमकां थोड्यांची जीब हांव नको, बंदूच जायना, बंदूच जायना.
बाबडेन हे तें वाचप आयज आमकां सांगता ह्यो वस्तू आमकां मेळो कोत्ता. तुज्यो चाडयो करीत जाल्यार तुगे खबर कोणाक सांगत जाल्यार तूं सारको वाग हे जावन येता. पूण तूं आख्या गांवां हे गेलें तें गेलें सांगत ये त्यो चाडयो ह्यो की वस्तू मनशाक मेळो करतात. बाबडेन थोड्याच वेळान उंड्याच्या रुपान जेजू आमच्या काळजान येतलो. हे वाचपाची न्हू जाय जाल्यार शिकून आमच्यांनी जाय ती घेवं येता. आनी आयच्या वाचपांतल्यान जेजू म्हणटा काळजांतल्यो ह्यो वस्तू पळय आसात न्हू, राग, चाळयो, दुस्मानकाय, दुसऱ्यांक वायट करपाचें तें सोड. हें तें देवाचें उतर. गोरवांक दायें, मनशाक उतर. देवाचें उतर तुका म्हाका मेळना. हांवें खंय म्हजें जिवीत बोल्लूंक जाय, कसो हांवें निटायेर येवंक जाय. जशी ती दोनूय वस्तू म्हणटात फादर ना म्हाका जाग्यार पडोवंकूच जाय, हे रितीरान म्हजें जिवीत बदलना. ह्या देवाच्या उतरांतल्यान बाबडेन तूं बरो आसा, बरें जालें, बरो जा, अदीक बरो जा. पूण जरी तर तूं हूंय तर चुकता, वायट केलां जाल्यार जिविताची नवसोदणी कर. कित्याक दीस न्हय गोडी आमी नकळो. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत जाचें काळीज नितळ, जाचें मोहन नितळ फक्त ताच्यानूच सुर्गीच्या राज्यान देवाच्या तोंबून ताका ताच्या सांगातार रावूं येता. ही मिसाची भेट आमी हांगातान वांटो घेता. ही मिसाची भेट ऑनलायनच्यान कोण पळयतली बाबडेनो जिविताची नवसोदणी करूंक वावरुया. एक दीस येतलो, वेळ येतलो, गोडी येतली, आमी सगळीं संवसारांतलीं भायर सोदतल्यो. सर्वेस्पराचो तोंबू आमच्या कोरल्या प्रमाणे मेळटलो. पेल्याक बरें करीत तुका बरें मेळटलें. पेल्याक दुखयत, वायट करीत, चाडयो करून दुसऱ्यांक काबार करशी, देंवचाराच्या राज्यान पावतलो. बरी ती वाट चलूं हें आयचें देवाचें उतर आमकां फायद्याचें जावं. देवाचें उतर आयकुनूच फटय नाकात, पूण तें पाळूंक वावरात. हेंच करून जेजूची कृपा मागुया. सगळीं उबी रावुया, आमचे हात जोडुया. देवाच्या तोंबून रावपाचीं भुरगीं आमी, पूण जायते फावटी देंवचार ह्या तोंबूंतलीं आमकां भायर काडटा आनी आपणा सोशी हाडटा. पूण मिसाचे भेटेन जेजू आपल्या उतरांतल्यान आमकां लागीं हाडटा. आयकल्लें देवाचें उतर आनी काळजांतल्यो वायटोव्यो, रागाच्यो, दुस्मानकायेच्यो, चाडयो करपाच्यो संवयो आमच्यो बंद कर म्हूण ताचेर बाबाड तीर करून म्हणया. सतमंतान देवाक सर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या ग्रेस्पता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेव सांबावलो, आंकवार मारिताय जल्मलो, पोंस प्रताकाल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सरपदवीदार देवाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिव्यान मेल्ल्यांची म्हूण सुबे करून येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सस्ताचें जिवीत. आमेन. बाबडतान बोरवशान देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवीत चलोवंक मागणी बापाक सांगुया. आमच्या दोडबीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आपले पोचेची आकारणी करूंक आनी देव दाखयता ती वाट चलोवंक आदाराचे जावं तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजगी फुडाऱ्यांनी वायट तें पयसावूंक आनी मनशाळ नोदरेन समेस्ताच्या बरेपणा पासत वावरूंक तशेंच पोरचेच्या सांगण्याक कान दिवन बरें तें निर्माण करूंक
तांचे मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमी सोमेस्तांनी देवाच्या आज्ञाक आनी कायद्यांक मान दिवन देवाचें उतर आयकूंक समजून आनी तें जिवितांत वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आख्या मनशा कुळाक देवाची राखण मागतना दर एका मनशान एकामेकाचे सेवेक आयते रावूंक आनी बराबर वायटाचेर झुजून स्वताचे नितीचें आनी प्रमाणीकपणाचें देवाचें राज स्थापूंक वावरूंक जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. थोडी कड्यो घेसराव. देवाचें घर, देवाची भुरगीं, आमचे पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, आमची ओस्कोत भाव भयणी आसन पिडेस घरान आसन तांचे पासत मागुया. भुरगीं तीं आयज घरांतूच आसन हे आमच्या भुरग्यां पासत मागुया. आमची घरचीं पोटाक लागून पडदेसान आसन देवान तांकां ह्या पडदेसान सगल्यांक राखूंक सांबाळूंक तांचे पासत मागुया. जायतीं जाण हे पिडेक लागून कोश्टवतात, भिरांतीन जियेतात. हांकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. आनी जेजूनच म्हटलेलीं उतरां पयलीं स्वर्गीचें रास सोदात म्हूण गे देवाच्या उतरां पोरमणें जियेयात आनी ह्यार सगळें तुमकां मेळटलें. दुनिया हे मिसाचे बेटे वरवीं बरें तें सोदून काडूंक तुज्या उतरां पोरमणें एक दीस खुशाल सारूंक आनी एक दीस तुज्या तोंबून आमी सगळीं पावुशें कोर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. उतर म्हज्या देवाचें काणसां कुचून दवरता. अर्पण म्हज्या जिवाचें बापाक भक्तीन उबारता. उतर म्हज्या देवाचें म्हाका जगयता हालयता. अर्पण म्हज्या जिवाचें बापाक वाकांत विनयता. बाबा बिनेनो, तुमचें आनी म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा आदाबाक सर्वेस्पोर मांडून घेवं. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या बलिदाना वरवीं
तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देव. तुजें जिवीत पवित्रतायेन आमचे सभे वाडूंक तुज्या उतरा प्रमाणे आमी चलूंक आमकां कुरपेन भर मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. ताच्या उतरा पासत देवाक आमी सगळीं दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा, सर पुर्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका दिन वाचूंक फावो. पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागोज सोडून पयस गेलीं, पूण तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं ताच्या बोगसणेच्या उतरा वरवीं तुवें तांकां परतून वेंगेन हाडलीं. जसो तुज्या पुता पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सोपूर्ण एक, तशें आमी सगळीं एक जावं तुज्या जिनसवार कर्तुत्वांनी तुजी जाण वाय वाकाणू तूं आमकां तुजी पोरजा जावंक आपयता. देवदूता भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. खरंच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर बापा पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी उंडो घेतलो जेजून दिन वासून तो मोडलो अशी सांग दिलो म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली. जेजून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत पातकाचे बोगसणे वेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुच्छ परगोटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमता, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगोटा, तुज्या येण्याक आमी येवंत्रेकता. बापा जेजू आमकां सगल्यांक तुजेशी पावयता, ताचे बरोबर तुजे वेंगेन आमकां घे. तूं आमचो मोग कोत्ताय देखून ह्या जेवणान वांटो घेवंक तुवें आमकां सगल्यांक आपयल्यान. फ्रांसीस आमचो बागयोन बाब, फिलीप नेरी आमचो गोवडी, सगल्या धर्म म्हणयाऱ्यांक तुजें उतर परगोट्टेल्यांक तूं राख आनी सांबाळ. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान आमचीं घरचीं सोंपून गेल्यान मिनिनो आमच्या बाबाक तुज्या राज्यान घे. तुजी मोहिमा भोगूंक आमी सासनाक दादोशी जातल्यो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळें बरें तें तूं वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. बाबा बिन्यानो गोरवाक दावें घालतोस तें जाग्यार पडटा. देवाचें उतर कानार पडटोस आमी जाग्यार पडटा. देवाच्या तोंबून रावपाचीं भुरगीं जाता. असलें जिवीत जेवंक ताच्या उतरा प्रमाणे बरें तें करूंक वायट सोडूंक देवाची कृपा मागून म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, जे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका. वायटांतली आमकां निबार. सर वायटांतली सर्वेस्पर आमकां सगल्यांक निबार.
जिवितान गारान खेरीत पुणीन हे पिडयेंतली आमकां निबार सुरगीच्या सुखाक आमी बरोबशान वत रेखता उदार काकृतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणांची आसना सोमया तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळ जजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनेच्या ससनाक आमेन सोमयाची शांती सदां काल तुमचेय सोबे आसूं तुमचेय सवे आसूं मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटले आमची कागलूत कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटले आमची कागलूत कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ओ जेजू जायतीं बरीं उतरां मनशाक शिकयलीं कुर्सार उमकळटना बोगसण्याचीं उतरां शिकयलीं आनी आयज सर्वेस्पराच्या तोंबून खुशाल जियेता हेच वाटेन चलूंक ताची मोगाळ भुरगीं जावं घेतिल्लीं जेजूक सगलीं आमी सुभागी सुम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना चेत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजी सोशिलो कुडचोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन Sugo nasluli,
जूड लागतो जिवी जेजूशी या बरोबर दिवपी सुमादान करपी तूं एकलोच आसा जूड लागतो जिवी जेजूशी या बरोबर दिवपी सुमादान करपी तूं एकलोच आसा. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, सुर्गीच्या जेवणान तुमी आमकां सगल्यांक दादोशी केले. काळजांनी मोग वाडूंक तुज्या उतरां प्रमाणे जिवन सुर्गीच्या राजान तुज्या तोंबून पावूं तूं आमकां उलो करता. आमचेर आनी आमच्या बऱ्या जिविताचेर आमी बऱ्या पावलांनी चलूंक आमकां कृपेन भर मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबी आसा. आनी सर्व पदवीदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाच्या उतरा प्रमाणे बरें तें जिवीत जिवंक वचून यात. ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाची भेट आतां सोंपली. क्रिस्त शांतीन घराचो